Speaker sir, after going through all the demands, cut motions, and I think leader of opposition has taken a lot of time and a lot of data, but many of the things which you mentioned, part of them are sub judice, like you yourself have mentioned. I'll go as much as depth I can in the next time that is allotted to me. Speaker sir, as a lot of perception building takes place, and we all know that this is an election year, and we all know that there are certain things that have to be done, certain things that have to be done in a particular manner. My only thing is that तुम्ही पळयलें आसतलें की ह्या दिसांनी आमी पळयता की झाडां कापता काय फॉरेस्ट कवर कमी जाता म्हणून जायती चर्चा जाता. I was just discussing on certain things is that I'm not going to get into the nitty-gritty of the whole thing, that who did what, where did what start. It doesn't end anywhere. As far as private forest, Speaker sir, goes, it is during my tenure that we took a decision that interim reports will be made into total finality, and I had given instructions to PCF at that point of time when I took over as forest minister not to allow manipulation, that nobody will be able to remove any survey number. So more than in the last 11 reports that have been submitted, amounting to about 8.2 crore square meters of land, which may go a little higher after the couple of other 2-3 reports which are pending. Speaker sir, during these 4 years, 3.5 crore square meters of land has been protected, and already we have filed the reports with the NGT. Many times when we say that the forest cover is reducing, we are talking only on these aspects. Many times it appears, and कोणाक खरें दिसता की यांनी जेन्ना जेन्ना आमी पळयता स्पीकर सर, तुमी आयज जो ऑर्डर दिल्लो आसा, तुमी जे रुलींग दिल्लें आसा की जे कितें तुमी थरयता हावजान, केन्ना केन्ना कांय गोश्टीचेर कशेंय रील भायर सरता. ते रील भायर सरले म्हणून मागीर लोकांक खरें दिसता की बाबा सरकार कितें काम करता, काय सरकाराचे जे कितें निर्णय घेतल्या हे कशें कितें निर्णय घेतल्या. स्पीकर सर, फॉरेस्ट, प्रायवेट फॉरेस्टाचे जे हांव सदां म्हणटालो की प्रायवेट फॉरेस्ट इशू इतल्या वर्सां आसता, हांवें ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्लें आसा PCCFाक की 1 मे एनी कंप्लीट 1 मे अपर लिमीट 1 जून हे स्टोरी ऑफ प्रायवेट फॉरेस्ट शूड बी एंडेड. वॉट एवर सर्वे बिर्वे जे कितें कंप्लीट करपाक जाय हे कंप्लीट करून तुम्ही फायनॅलिटी तुम्ही रिपोर्ट NGTक फायल करात, म्हणजे वन्स अँड फॉर ऑल दॅट इशू इज क्लोज्ड. स्पीकर सर, ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशन एंड जायते मेंबर्सान उरलेले आसा ऑन मॅनग्रोव्ह आनी मॅनग्रोव्ह कन्जर्वेशन. जायत्यो गोश्टी CRZान येता, कांय गोश्टी फॉरेस्टाच्या अंडर येता. स्पीकर सर, आयज गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आपल्या कडल्यान जायत्यो गोश्टी एक कंट्रोल मॅनरान गोश्ट्यो केल्ल्यो आसा. म्हाका दिसना की खंय तुमकां बी खबर आहा की तुमचे एरिया बी फॉरेस्टान पडटा, आमचे एरिया बी फॉरेस्टान पडटा, बट फॉरेस्ट कवर जो आहा गेल्या 10 वर्सांत 62%चेर पावल्लो आसा फ्रॉम 59%. केन्ना केन्ना वयर सकयल जाय, पूण तुमी ओवरऑल एनालिसीस केल्यार स्पीकर सर आमी एक आनी निर्णय घेतलेलो आसा. हे प्रायवेट फॉरेस्टाचो इशू घेतल्यार आनी ओवरऑल फॉरेस्ट कवर गोंया राज्यान आमी घेतल्यार आमी पळयता की आमचे कडेन ऑलरेडी हे आसा, आमचे वायल्ड लायफ पार्क्स आनी जायत्यो गोश्टी आमी वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. टोटल कन्जर्वेशनाचो उल्लेख केलो वयता, पूण बॅलन्स दवरचो पडटा. बॅलन्स ह्या तरेचो दवरचो पडटा की ट्युरिजम एक सायडीन चलपाक जाय, त्याच बरोबर कन्जर्वेशनाचेर बी आमी स्ट्रिक्टली आमी मेजर्स आमी घेतलेले आसा. स्पीकर सर, आयज आमी स्पीकर सर उलयतना हांवें एक निर्णय घेतला. आमी निर्णय ह्या तरेचो घेतला की 13,000 सर्वे नंबर आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कडल्यान आयडेंटिफाय करून 13,000 सर्वे नंबर जे मॅनग्रोवच्या अंडर येता, जे आयडेंटिफाय केल्ले आसा, तेजेर टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान बी सब रेजिस्टर आनी बाकीचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आसा की हेजेर आमी परमिशन कांयच दिवचें ना खंयचेच कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी घेवपाक. म्हणजे हे फर्स्ट टायम जाता. आमी फॉरेस्टांतल्यान आमी घेतल्या म्हायती आनी आमी 13,000 सर्वे नंबर आमी ब्लॉक केल्ले आसा. म्हणजे खंयचेच परिस्थितीन हांगा कन्स्ट्रक्शन स्पीकर सर जावचें ना. आयज देशाचे प्रधानमंत्री स्पीकर सर, आयज देशाचे प्रधानमंत्री PM स्कीम कन्झर्व एंड रिस्टोर आनी रिटेन ह्या आदाराचेर आमी जायत्यो गोश्टी आमी घेता. आयज तुमी जेन्ना कन्जर्वेशनाचे जेन्ना मॅनग्रोवाचे जेन्ना फक्त मॅनग्रोवाचे उलयता, नॉन फॉरेस्ट एरियान बी खुबश्यो गोश्टी येता आनी आमच्या नियंत्रणान जे कितें येता त्यो गोश्टी आमी फुडें वेगळ्या तरेन व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. स्पीकर सर, आयज 7% फॉरेस्ट कवर इज 7% कवर जो आसा तो अर्बन एंड रुरल घेतल्यार म्हाका दिसता गोंयचो फॉरेस्ट कवर जो आहा, ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशनाकूच सांगता हांव, गोंयचो फॉरेस्ट कवर जो आहा तो क्लोज टू 70% पावता. 68 काय 69% जर तुम्ही पूर्ण आंकडो घेतल्यार. म्हणून हे जे कितें परसेप्शन बिल्डींग स्पीकर सर जे गोंयांत चल्लां,
आयज कॅम्पा फंडांतल्यान कॉन्झर्वेशना खातीर आमी कमीत कमी 40 कोटी रुपया आमी प्रपोज केल्ले आसा. ते पास जाल्यार आमी तो पयसो योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतलो. डिपार्टमेंट काम करता आनी डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आयज तुमीच उल्लेख केलो, हावजान जायते मेंबर्साचो विचार हांवें आयकले की तुमी जे म्हणटा की आमचे लेपर्ड्स, पॅन्थर्स हेंचे खातीर रेस्क्यू आनी हेज्या खातीर बी आयज चीफ मिनिस्टरान बी आयज मुख्यमंत्रीन बी आयज आपल्या बजेटान उल्लेख केल्लो. पूण आमी बी रेस्क्यू रिहॅबिलिटेशन ऑफ एनिमल्स आमी योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आमचे कडेन ती फेसिलिटी पयलीं नाशिल्ली, ती फेसिलिटी योग्य तरेन फुडें व्हरपाक जाय म्हणून आमी एक पुण्याचे एजन्सी कडेन आमी टायअप केल्ले आसा. म्हणजे आमी तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकी सगळे गोश्टी प्रोवायड करून आमी ते वेगळ्या तरेन हे आमी आमचे वायल्ड लायफ रेस्क्यू खातीर आमी योग्य तरेन डिस्ट्रेस वायल्ड एनिमल्स आनी हांकां सगळ्यांक जे एक्सिडंटान सांपडटात हांकां योग्य तरेची ट्रिटमेंट गावंक जाय म्हणून त्या तरेची एजन्सीक आमी टायअप करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. स्पिकर सर, जायते गोश्टी रिपीट जाल्ले आसा म्हणून हांव एक ब्रीफ नटशेलान उलयतां. ओवरऑल स्पिकर सर, गालजीबाग मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून गालजीबाग आमी एक मरीन रिझर्व म्हणून डिक्लेअर करपाचें, मरीन सेंच्युरी म्हणून डिक्लेअर करपाचेर सरकारान निर्णय घेतलेलो आसा. मुख्यमंत्री ते अनावन्स करतले पण आमी हे घेतला निर्णय, धाडून दिल्या फायल. आनी एक आमचे ओवरऑल आमी इवन ग्रँड आयलँड आमी एक मरीन रिझर्व एक कॉन्झर्वेशन एरिया म्हणून आमी डिक्लेअर करपाचें सरकारान ठरयल्लें आसा. हे इतल्या वर्सां पेंडींग आशिल्लें. म्हणजे जेन्ना तुमी म्हणटा की आमचें लक्ष नासता प्रत्येक गोश्टीचेर, आमी योग्य तरेन तें फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आयज टर्टल कन्झर्वेशनाचे तुमी पळयल्यार स्पिकर सर, हाय हॅचलिंग सक्सेस थ्रू कम्युनिटी सपोर्टेड एफर्ट्स आनी हे योग्य तरेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लक्ष दवरून ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न करता. स्पिकर सर, आयज ह्या गोंय राज्यान आमी पळयल्यार ओवरऑल आमी जे तुमकां सांगलेलें आसा स्पिकर सर, आमी 8.22 crore स्क्वेअर मिटर जेन्ना प्रायवेट फॉरेस्ट, एक सायडीक वायल्ड लायफ सेंच्युरी, एक सायडीक आमी आनी ग्रीन कवर आमी वाडोवपाचो आमी प्रयत्न करता. मरीन कन्झर्वेशन, मरीन रिझर्व्स तुमी पळयल्यार ओवरऑल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ज्या तरेन आमी विचार करून फुडें व्हरता, जे कितें फंडींग आसा, आयज फंडिंगाचे जर आमी आंकडे जर ते प्रत्येक गोश्टीचेर हांव गेलो तर प्रत्येक सरकार जे येता, प्रत्येक सरकाराची विचारधारा आसता आनी प्रत्येक सरकार जर पळोवंक गेल्यार आनी तुमी 10 वर्साचो बी बजेट्स काडून पळयल्यार आमी जे कितें अलॉट केल्लें आसा, जे कितें केंद्र सरकार कडल्यान गावता, योग्य तरेन ते डिपार्टमेंट ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आयज आमी आतां फाटीं लागल्या की बोंडला एक कॉम्प्रिहेन्सीव आमकां फंडींग गावचें आनी एक वेगळे तरेन तेजे एक वेगळे तरेन ते फुडें व्हरपाचो एक उद्देश घेवन आमी फुडें सरल्या. आनी हांव पयर बी युनियन मिनिस्ट्री कडेन उलयलां की तेंचे आमचे PCCF आनी आयज मिटींग फुडल्या विकान विधानसभा जाल्या उपरांत आमी वचून ते तांकां विनंती करतले की हे एक कॉम्प्रिहेन्सीव सेंट्रल गव्हर्मेंट एंड स्टेट गव्हर्मेंट म्हणजे बोंडला हो एक वेगळे तरेन डेव्हलप करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. गोंय राज्यान बी आमकां दिसता की एक ह्या तरेचो हब आसपाक जाय की लोकांक दिसपाक जाय की आमी थंय वचपाक जाय. हे सगळे गोश्टी आमी ऑलरेडी पावलां घेवपाक आमी ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा. स्पिकर सर, आयज जेन्ना ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणटा की आयज टायगर रिझर्व, हांव टायगर रिझर्वाचेर कांयच उलोवंक शकना कारण तो सबज्युडीस आसा. हांवें कितेंय शब्द दिल्यार जाय ते आयज एफिडेवीट जे येता तुमी पळयल्यार तुमीच अग्री जातले की बाबा योग्य आहा की हांवें तेजेर चड चर्चा करपाची ना कारण ते ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान CAC अपॉयंट केल्या, CACन रिपोर्ट दिल्ले आसा. आतां ते कितें आउटकम आहा ते सरकार तेजे आमी अपोज केल्ले आसा. आयज ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक एकूच सांगूंक शकता की आमी जे कितें तुमी आयकल्या कितें कितें गोश्टी चर्चा जाल्या ते आमी ओपोज केल्ले आसा, डिपार्टमेंटान ओपोज केल्ले आसा. पूण त्या बरोबर हो आमचो स्टँड. पूण आतां कितें सुप्रीम कोर्टान ऑलरेडी मॅटर पावल्लो आसा. कोर्टान टायगर आलो घरचो आनी सोयिसां तुवें केलें ताका टुरिस्ट. मंदी एलओपी तुमचे उलोवप जालें, आतां परत डिस्टर्ब करूं नाका. पहिली गोष्ट आन्सर करूं दी, मदीं मदीं डिस्टर्बन्स ना. टायम दितलो स्पिकर सर, हांवें गेले इतले तुमचे तुमी भितर आसतना आयकले, म्हाजो आवाज तरी आयकला म्हाका खबर ना, पूण हांव कांयच उलोवंक ना गेले इतल्या वरां हांव आयकता सगळ्यांचे. पयलें म्हणजे ते नो एविडन्स ऑफ रेसिडेंट टायगर, NTCA डिपेंडेड ऑन सेकंडरी एविडन्स टू से देर आर टायगर्स. दीस इज वॉट आय एम जस्ट मेकिंग अ मेन्शन. दॅट इज ऑल फॉर द कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट टू डिसायड. स्पिकर सर, फॉरेस्टाचेर आनी म्हाका काय तुमकां हांवें सांगलेलें आसा इन ब्रीफ नटशेल कितें कितें चल्लां तें, कितें आमी प्रायवेट फॉरेस्टाचो विशय केल्या आनी खंयचेच प्रायवेट फॉरेस्टाचे एरियान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आमचे दोनी DCF नॉर्थ एंड सावथ आनी PCCF जे आहा तांकां क्लियर इन्स्ट्रक्शन्स आहा की खंयचेच प्रायवेट फॉरेस्ट एरियान कन्स्ट्रक्शन अलाव करपाचें नात.
सगळ्या गोष्टीचेर तेंचें लक्ष आसा स्पीकर सर. आयपीएचबीचेर उलयतना स्पीकर सर जे म्हाका दिसता लिडर ऑपोजिशन उलोवंक सोदतालो की आयपीएचबीचेर मुख्यमंत्रीन बी आपले डे केअर सेंटराची ऑलरेडी घोशणा केल्ली आसा. ह्या कांय दिसांनीच आमी तेजें इनॉग्रेशन आमी करतले. इट शूड बी रेडी एनी मोमेंट. टेलिमानसाचें आमी वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आयजची परिस्थिती ह्या आमी पळयता की तेजी गरज आहा. आनी हेल्पलायन आनी स्टाफ घेवपाचो आमी प्रपोजल ऑलरेडी प्रपोज केल्लो आसा स्पीकर सर. आनी वेगळ्या तरेन हे टेलिमानस जे आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीचे इनिशिएटीव ज्यांच्या माध्यमांतल्यान जी सुरू जाल्ली म्हाका दिसता की एक योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्लो आसा आनी तेजी सक्सेसफुली ते आमचे कावन्सिलर्स हँडल करता स्पीकर सर. आयज हे डे केअर सेंटर GSIDC बांदून आमकां दितले आनी ते तयार ऑलरेडी जाल्ले आसा. ते योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करता स्पीकर सर. एक स्टिग्मा जो आहा एक मेंटल हेल्थ आनी ह्या गोष्टीचेर जो स्टिग्मा जो आसता म्हणून वी आर प्लॅनिंग ऑल्सो टू चेंज द नेम ऑफ द इन्स्टिट्यूट and in with consultation from experts exactly what it should be so that we can make it in a manner where children and all don't feel they're being taken for treatment. It should be in a very different way. It माननीय has to be मंत्री done. एक मिनिट. Speaker, sir. Under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting in the House by 1 hour. सभागृहाचे कामकाज 1 वरान वाडोवचें असो प्रस्ताव आसा. जेंकां मान्य आसा तेणी हय म्हणचें. जेंकां मान्य ना तेणी ना म्हणचें. सभागृहाचें कामकाज 1 वरान वाडयलें. माननीय मंत्री. स्पीकर सर आनी ह्याच तरेन आमकां वेगळ्या तरेन आमकां फुडें व्हरपाक जाय. निमॅन्स कडेन आमचे टायप करपाचो बी चर्चा चल्ल्या स्पीकर सर. म्हणजे आमी एक एक्सचेंज आमचे डॉक्टर्स थंय वचून ट्रेनींग घेवं शकतात. तेंचे एक्सपर्ट्स तेंचे वेगळ्या तरेन कशें आमी डील करूं शकता पेशंट कडेन. इवन ल्हान भुरग्यांक ह्या आयजच्या दिसा आमकां कावन्सिलिंगाची गरज आहा. ह्यो गोष्टी वेगळ्या तरेन तुमी आज जेन्ना म्हणटा ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन म्हणटाले की एमर्जन्सी मेडिसिनाचे 15 पोस्ट खाली आहा. ते 15 पोस्ट खाली ना ते जेन्ना एडवर्टायज जाल्ल्यो आमकां त्या तरेचे आमकां कॅन्डिडेट्स आमकां गावूंक ना म्हणून हो विशय परत एकदा एडवर्टायज करपाक आमी विनंती केल्ली आसा. स्पीकर सर ओवरऑल आमी वेगळ्या तरेन हे IPHBचे सेंटर जे आमी IPHBचे आमचे जे फेसिलिटी गोंय राज्यान आहा ते वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो निमॅन्स बरोबर आमी टायप करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. स्पीकर सर वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट जायची चर्चा जाली. बाब आमचो कार्लुसान म्हाका हे बी धाडून दिलें आनी म्हाका आमच्या निलेशान बी ते सांगलेलें आसा की आमी ते खाद्य जे आसा पूण हे सेंट्रल गव्हर्मेंट बेसिसाचेर जे कितें आमकां करपाक जाय जे आमी करूं शकता पण आमचे कडेन ओवरऑल तेजो तसो रिस्पॉन्स येवंक ना. आयज कदाचित तुमचे कडेन जर आयल्यार तुमी आमकां ते आमच्या डिपार्टमेंटाक परत एकदां हांव सांगता कितें स्कोप आहा काय म्हणून ते विचारून we'll try to see what best we can do to take it forward. As far as women and child department is concerned, we are trying to see that we move from rented premises to school buildings and other areas where we can actually shift it with the help of the education department so that we have our own premises in which we can have smart Anganwadis in a very different way so that the environment that is created, we can create it in a good way because we don't get funds as if it's in a rented premises unless there's a NOC. There are several other formalities. So we are trying to see how best we can do. New Anganwadis are also in the process of being constructed, Speaker sir. आणि जाय ते अंगणवाडीज आमी घेतल्या PWDच्या अंडर आमी घेतल्या. आमी सजेशन केल्लें आसा की आनी आमकां ते घेवचें. आनी ओवरऑल if you see somebody mentioned about one of the committees that is to be notified, that's already been notified. So overall, if you go to see that WCD is one of the in-depth, one of the departments which I always like to work with because they have done an extremely good job. As far as the department was successful, as far as the award that was got by the department pertaining to the Gold Scotch Award for Anganwadi Nutrition Initiative. We got this award because of the hard work of the department. This department is, I would like to praise the work that is being done by the department. They do a very good job with whatever limitations. It's not easy. It's okay. Sometimes we like to say that, certain things have to be done and we are open to any suggestions that are made. There are maybe some certain deficiencies that we looked at. We will look at that and we'll take it forward. As far as the issue that Honorable Leader of Opposition mentioned, I've asked parallelly while he was speaking for the department to note so that those are the issues that can be addressed in a very different way. DFDA has been doing a very good job.
As far as the complaints that used to come earlier, we are getting very little complaints from the members of the assembly also. And also, you have seen in your area the artificial fruit ripening onwards to actually carrying out these raids and destroying all these products. I think they have been doing a phenomenal job. We have got a good director of DA in our whole team working just like the director for Women and Child who's been doing an extremely good job. I think more strict, they're being very vigilant, they're being actually ensuring that the safety aspects are being looked into. I don't think any aspect is left. If I go nitty-gritty of every member, then we'll be sitting here till 12 o'clock in the night. So I'm just would like to put on the mention on in the floor of the house is that the work that is being done by the DFDA in order to mention that the strict vigil is being done very efficiently. So also Director Women and Child. I also mentioned to the PCCF, I just forgot, is that I want to reinforce one point is that for 1st of May will be the upper limit 1 June to file the final report as far as the private forest is concerned. And in Bondla, amka sagyang jay ki Bondla is it's transformed in a good way, and it's important for us to see that we see the the end outcome of the whole Bondla Wildlife Park. As far as health services are concerned, Speaker Sir, there are certain deficiencies. I think Bob Benzi is there, he already made a mention, is that whether it is going to be now or it's going to be after the elections in the next year. But म्हाका दिसता की गॅप एनालिसीस करपाक ऑलरेडी there's an agency from Government of India. आमी ऑलरेडी HLL कडे आमी गॅप एनालिसीस आमी घेतलेले आसा. बाब विजय सरदेसाय तो विषय काडीत आहा. बाब दिगंबर कामताक बी तो लागता, दोगांक लागता तो आनी पूर्ण साऊथ गोंयाक जो इश्यू लागता, हे सगळ्या गोष्टी जे आमकां वेगळ्या तरेन जे फुडें व्हरपाक जाय, आमी ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. मुख्यमंत्रीन आयज आमी जे गॅप एनालिसीस आमचे कडेन आतां जॉयंट सेक्रेटरी हेल्थ आहा तो ते कोऑर्डिनेट करता की बाबा हे जो रिपोर्ट येतकूच वील ट्राय अप विथ HLL टू सी दॅट we are able to take and whatever gaps are there in the health services and the health system, that we are able to get that type of technology, that type of technicians and that type of equipment also to the Government of India and this tie-up, and this has been successfully implemented in a couple of states including Assam. We want to see that the facilities are improved and more facilities are provided as far as the South Goa District Hospital goes. Recently, everyone must have seen that there are a large number of staffing that is taking place in these hospitals. And it is necessary, I do understand what the Honourable Member just mentioned about one of the incidents that has happened in the hospital. But I want to draw the attention of Leader of Opposition that you have to understand is that the health system also, to manage the health system also, it is very challenging. हे health system तुम्ही आयज पळयता गोंयान, हे health system अशी नाशिल्ली. गेल्या 16-20 वर्सां पयलींचे health system तुम्ही पळयल्यार आनी आयजचे health system तुम्ही पळयल्यार पयलीं हुंदरां येवन भुरग्यांची बोटां आनी दोळ्यां खाताले. आनी ही परिस्थिती हांव मंत्री जाल्या सुरवातीक जाला तेन्नाच्यान परिस्थिती आशिल्ली. ना तें तूं नाशिल्लो तेन्ना म्हूण तूं सांग, तूं भुरगो आशिल्लो, तुका फर्स्ट टायम हांव मेळ्ळा तेन्ना फर्स्ट टायम म्हळ्यार तूं यंग भुरगो आशिल्लो हुंदरां खबर ती 4 वर्सां जाली ती. Please don't interrupt him, Honorable LOP. 2 मिनटां हांव तुजें Please sit कांयच निगेट करिना. हांव तुज्या 4 years you are Please talking sit about down, only Honorable nine LOP. माझे 2 मिनटां आयक. What Chief Minister has done, that let me at least say that what is being done in the last few days. पयर आमी बसले आनी आमी ठरयलें की बेगिना बेगीन आमकां तुयेंचें हॉस्पिटल बेगिना चालू करूंक जाय. मागीर अचानक आमी ठरयलें, अचानक न्हू, वी हॅड टू समवेर वी हॅड टू मेक अ बिगनींग. आतां तें केल्या उपरांत आतां थंय कितें गरज आहा, थंय कितें स्टाफ लागता, ते सगळ्या गोश्टी फुडें व्हरपाचो काम चालू केल्लें आसा. आयज हे गॅप एनालिसीस, बिकॉज विथ द हेल्प ऑफ दीस गॅप एनालिसीस दॅट वी आर डुईंग, देर इज अ रिजन वाय आय एम ओनली मेन्शनिंग दॅट इट्स अ गॅप एनालिसीस which is being done because there is special fund from Government of India and they will ensure that whatever equipment and everything that is required, they will ensure that if once the report is finalized, then this equipments and wherever we require to see that whatever shortfall we have, that will be taken care of. Now even in Kanpur, I had gone the other day with the Honorable Speaker to his hospital. Some equipment has become old. Sometimes you don't have somebody to take an X-ray. All these issues will be resolved once and for all. And I would like to thank Honorable Minister for PW, Mr. Digambar Kamath, and the Chief Minister both, because aligning in a similar manner, because of which we are today having this process has already started with HLL on having the gap analysis so that we are able to get sufficient funds from Government of India. And also we all understand that this is
election year, but this is not only for the election purpose, but this is once in order to put the health system in place, and that type of funding also is required. And this funding, I'm confident that we'll get it from this particular fund which I'm talking about, and this will benefit the people of South Goa. We also want that the people of South Goa get this benefit, and this hospital once and for all becomes on par with, it can be a level less than a tertiary hospital, but it has to be brought to that level. Then only it will be in a better position to serve the people of South Goa. And most important, speaker, sir, is that there are several initiatives which we have started. Somebody mentioned that by doing screening itself is not enough. But today, preventive medicine, if you have to do and to see that people do not fall ill, then screening also is very important. Now we have started and given directions that all the hospitals, PHC, CHC get into that mode of screening. And screening is going to be the priority of the state government, whether it is cancer, whether it is your diabetes, to check whether a person is going towards a pre-diabetic condition, or several other initiatives. We are trying to see that we are able to put it in the forefront of the government's priority as far as the health sector is concerned. Speaker, sir, you yourself represent MAPSA. You yourself require much more facilities that is there in the MAPSA, North Goa District Hospital. I have assured, I am going to sit down tomorrow and also whatever we have discussed, where Mr. Nilesh Kabral's facility is concerned, for declaring it as a sub-district hospital, because that hospital you have built only like that, so it has to be declared. So also, Pedne has to be declared as a sub-district hospital, because that hospital is bigger than any kind of, it cannot be called a community health center at all. And if you look at the Goa model, district, I took a district, district hospital, we can call it a district hospital, because these hospitals that we have built, they don't define. If you go to the actual definition in the health sector and you go to other places, I mean, our hospital at Tuve, or if you look at the hospital at Kurchare, will be better than a district hospital in a larger state. So, Speaker, sir, this is how we want to go. Whatever the shortfalls, that behind me sitting is Subhash Valdesai. He also wants that his hospital should be fully commissioned. So all these aspects have to be looked into, and that's why we are counting on this gap analysis people who are doing, and our team from the health services, our team from Goa Medical College, and these people and these officers from Delhi are sitting from HLL to see that we are able to take this in a proper manner forward, Speaker, sir. Speaker, sir, also initiatives also need to be recognized by the department that is being done for STEMI. We have saved so many lives because of STEMI. We are the only state that we are giving free medication in a manner in which no other state is giving, including insulin onwards to several other products, medicines that we are giving to the people. But I want to mention to you, just mentioned about CAG. CAG may have raised observations, but no negative para has been passed on the functioning of the health services. I have gone through that in detail when the questions that were raised, but each and every question has been has been answered by the department. So they have put it and they have replied in a proper manner. STEMI is a very successful project that is being, is a very successful mechanism we have put in place in the state of Goa. Several lives have been saved. Still, I am not saying that whatever members are saying from the opposition or from the ruling, the issues that they face, like in Kurtori, if you go to Kurtori today, the Chief Minister put a foundation stone in his constituency where I think after so long, if you looked at it, it was in a very horrible state. So everywhere health infrastructure is being loaded, whether it is Kandulim, whether it is Mr. Reginald's constituency, whether Delilah wanted her community health community health center to be designated. I have already cleared the file and I have already sent it, but I will take an update tomorrow. Whatever we have assured, we'll take it forward. Doctors, Speaker, sir, are not very easy to get. We are trying our best to see that we can take doctors, born doctors, we are extending, increasing more posts of senior residents so that we can then place them in different places, Speaker, sir. As far as OPD's timing, there was an issue in the last assembly that the OPD timing also has to be increased. That also we have moved actually so that we are able to increase the OPD timings. I only want to request, when we talk about health, when we talk about putting a system in place, Honorable Member Vijay Sardesai, Speaker, sir, mentioned about an issue. I will immediately have it investigated. There's also what issue you mentioned about Kankon. It is important, but when a system, you do whatever we want to discuss on the floor of the House, we can discuss. But discipline has to be maintained. Where discipline has to be maintained, you yourself said that people call us, you mentioning people call up in the night that, please put in a word.
why please put in a word? Because you have to put in a word and only then to ensure. No, it is not. It is important. It's very easy to say. I have run the health services for the last so many years, but it's not easy. It's very challenging. You are dealing with human resources, you are dealing with doctors. It becomes very difficult sometimes. And as a result of which, there are situations that occur. And as a result, we have to ensure that this system works on a very proper mode, and we need to also change the RRs in several things so that we get people from hospital administration and other things. In the NHM, it has already been changed, but it's not changed. We have not yet changed it. We need to also change so that we are able to get people so that the hospital administration part of it is, they are dealing from the academic part of it, and we are able to take it in a very different way forward. It is important today have the professionals that are available so that we are able to run the hospitals properly. Honorable Member Viresh Porkar also mentioned about certain facilities that have to be looked into. And पैशाचे जो उल्लेख केलो जे budgetary allocation पण PNRCचे तुमचेच लागीं PNRC ते पूर्णपणे PNRCचेर आमचें लक्ष आसा. आनी PNRCचे सगळ्या गोष्टी आमी CSRचे अंडर आमी चलयता. आनी ते इवन भुरग्यांक जे स्प्लिंट्स दिता, भुरग्यांक जे बूट दिता, जे भुरग्यांचे बर्थ डिफेक्ट डिफॉर्मिटीचे जे भुरग्यांक तांकां त्रास जाता, आनी न्यूरो रिहॅब सेंटर ते हांवेंच सुरू केल्ले पयलीं खूब वर्सां पयलीं. आनी ते सेंटर वेगळे तरेन आयज आमचेच सरकार आयज ते भुरग्यांक बूट पासून ते स्प्लिंट्स पासून बी सगळे गोश्टी आमी फ्री दिता. अशें ना की आमी खंय दुर्लक्ष केलां, पूण केन्ना केन्ना कठीण जाता. फिजिओथेरपिस्ट आमी हाडटा. आमी मुंबयच्यान एक एक्सपर्ट डॉक्टर हाडलेले आसा. ती फ्री येवन हांगा काम करता, ज्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर फिजिओथेरपिस्ट जे घेतल्या ते फिजिओथेरपिस्टाक ट्रेन करून आमी फ्री ट्रिटमेंट आमी थंय भुरग्यांक आमी दिता. आमचो प्रयत्न चालू आहा. हांव म्हणना की सगळ्यांक आमकां यश गावता, पूण खुबशे गोश्टीन आमकां यश थोड्या प्रमाणान तरी गावल्लें आसा. आनी आमी जे कितें स्टुडंट्स आनी फिजिओथेरपिस्ट जे गोंया राज्यान सादारण फिजिओथेरपिस्ट घेतलो आनी PNRC लायलो म्हूण जावचें ना. तांकां पेडियाट्रीक न्यूरो फिजिओथेरपिस्टान ट्रेन करपाक जाय. ते ट्रेन करपाक म्हणून आमी घेतल्या. जे कोर्सीस येता भुरग्यांक डॉक्टरांक धाडपाक जाय ते करता. फर्टिलिटी आमचे IVFचे बी आमी सुरू केले. IVFचे बी ट्रिटमेंट आमी गोंया राज्यान आमचें एकूच राज्य आहा जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जे आमी IVFचे ट्रिटमेंट आमी फ्री दिता लोकांक. वेगळे वेगळे विशयाचेर तुमी जे चर्चा केल्या प्रत्येक गोश्ट आमी नोट केल्ले आसा स्पिकर सर, आनी हेजेर आमी लक्ष आमी घालतले. विरेश बोरकराक खबर आहा ऑनरेबल मेंबराक की आमी जेन्ना डॉक्टर फाटले डीन आशिल्ले तांकां कितें शॉर्टफॉल आशिल्लो मांडूर आमी तांकां सांगलेलें आसा. पूण तरी बी खंय ना खंय अडचण केन्ना केन्ना येता. ती अडचण आमी खंय तरी कमी करपाक गोवा मेडिकल कॉलेज मांडूर इज एफिलेटेड टू गोवा मेडिकल कॉलेज. जे आमचो प्रयत्न आहा की ते आमी फुलफील करतलेच. आनी त्याच बरोबर हांव म्हणना की 100% प्रत्येक गोश्ट फुडें व्हरूंक शकता. आमी योग्य तरेन फाटले Honorable member, let him complete. Let him हांव complete. उलयतां मातशें बसून घेयात. हांव मातशें बसून घेयात. Speaker sir, I just mentioned 100% it doesn't happen. 100% if I say that everything is, as I assured in the floor of the house, it will be 100% by the next assembly session. Now we have finished 4 years. Whatever that does not mean in 4 years no upgradation. In last 4 years we have gone through several phases where we have seen the upgradation of Goa Medical College. Now we have got an issue there. We have got an issue where the college building was in a bad condition. We had to move them into the super specialty block, where the dental college OTs had to be operationalized for maxillofacial surgery. They are also in the basement, and other places we have used the students occupying. So it becomes very difficult. Sometimes practical issues generally tend to take front stage, and it becomes very difficult for us to deal with the situation, Speaker sir. As far as urban development is concerned, I think most of the places wherever projects and other things, and I'll ask them to give you do the date you inaugurate. हांव जाय जाल्यार येता. तुका जाय जाल्यार येता तुज्या वांगडा. करया दोनी त्याच दिसा करया. हांव येता तुज्या वांगडा करपाक. ना एक वर्स तूं कर न्हय. तुका हांव टायम दिता न्हय. तूं कर. तुका कित्याक थारायला कोणी. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की आयज आमी वेगळ्या तरेन जेन्ना उलयता स्पिकर सर, खुबशे गोश्टी आयज कांय गोश्टी सबज्युडीस आहा. हांव म्हाजें मर्यादीत उत्तर दिवपाचो प्रयत्न करता. आयज एक गोश्ट हांव सांगूंक सोदतां, आनी हांव तेजेर आयकले सगळे गोश्टी. प्रत्येक MLAचे प्रत्येकाक कोणाक दिसता की एरिया अंडर मॅनग्रोव आमी हाडलेले आसा. आयज 13,000 सर्वे नंबर आमी फ्रीज केल्ले आसा, आनी थंय कन्स्ट्रक्शन बी आमी अलाव करचें ना. स्पिकर सर, केन्ना केन्ना आमी आयज विजयान जे उलयलो, विजय बरोबर लिडर ऑपोजिशनान उल्लेख केलो, कांय MLAन उल्लेख केलो. हांव एकूच सांगूंक सोदतां की स्पिकर सर, आयजच्या दिसा कांय मेंबरांनी आंकडे बी काडल्या
काय मेंबरान आकडे काढल्या की हे आकडे सारखे नसलेले आकडे काढल्या की प्रोविजनल 70 लाख झाले म्हणून 70 लाख ते काय म्हाका खबर ना कोण या 70 लाख ना ते हांव फ्लोर ऑफ द हावजान हांव सांगूंक सोदतां की आयज 39A जो विशय जो आहा तेचे तो मॅटर बी सबज्युडीस आहा आयज सगळे मॅटर सबज्युडीस आहा टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट बी सबज्युडीस जाल्ले आसा आतां तेजेर जितकें उत्तर हांव दिवंक शकता तितकें उत्तर हांव दितां पण मेन म्हणजे कित्याक की 0.02% ऑफ द रिजनल प्लॅन आयज फायनल आमी अप्रुवल दिल्ली आसा आयज जेन्ना तुमी 16Bचेर जेन्ना उलयता तेन्ना ते 2.56% तेन्ना कन्वर्जन जाल्लें म्हणजे 1.5 कोटी सुमार स्क्वेअर मिटर तेन्ना कन्वर्जन जाल्लें आनी 16B मागीर आमी ते रिसेंट केल्ले आमी ते डिलीट केल्लो क्लॉज आनी ते आमी काडून उडयले प्रोविजन पूण त्याच बरोबर सेक्शन पयलीं सेक्शन 44 आशिल्लें स्पिकर सर जेन्ना टावन प्लॅनिंग कोड जो लॉ आयलो तेन्नाच्यान सेक्शन 44 आशिल्लें सेक्शन 44च्या माध्यमांतल्यान कन्वर्ट करताले रिजनल प्लॅन आसतना स्पिकर सर आयज हे सगळे गोष्टी आमी जेन्ना चर्चा करता आयज आमी ह्या तरेन आमी चर्चा करता की हे एक परसेप्शन वेगळो जाता अशें ना की आमी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करता हांव करता चर्चा नाल्यार आमी AG कडेन चर्चा करता नाल्यार खंय लिगल आमी कितें एडवायस आमी घेता पूण त्याच बरोबर केन्ना केन्ना हांव एक सांगूंक सोदता की मुख्यमंत्री जेन्नाचे मुख्यमंत्री ह्या टर्माक त्यांनी एक 2 कायदे हाडलेले आसा आनी ते कायदे ह्या तरेचे हाडलेले आसा की पॅडीफिल्ड अँड रायस तुमी कन्वर्ट करूच शकना लो लायंग एरिया तुमी करूच शकना ह्यो गोष्टी लो लायंग एरियाचे पयलो कायदो आशिल्लो ते परत एकदां रिएनफोर्स म्हाका दिसता मुख्यमंत्रीन केल्लो आसा आनी हे जेन्ना रायस करूं शकना पॅडी करूं शकना कोणी सांगलें की टेनंटेड लँड टेनंटेड तो रेव्हेन्यू मॅटर तो टावन प्लॅनिंगाक लागना आयज सगळे कडेन आमकां पळोवचो पडटा आयज हे तरेच्यो गोश्टी आयज ऑलरेडी स्पिकर सर 70% ऑफ गोवाज लँड मास इज ऑलरेडी फॉरेस्ट either it is private forest or it is protected area or whatever it is. And for the first time we have gone in the line with the Union Ministry. We informed the Government of India also is that this way we are trying to conserve as far as the mangroves are concerned. I mentioned that. So as a result, when the perception is there, I'm going to clear some few things on the perception aspect of it, is that when there is 0.2% of the regional plan, what is that 0.2%? There are villagers in, Honorable Speaker is sitting, there was somebody who suggested there was some wrongdoing as far as certain areas were concerned in Kankon. That has been restored back to what they wanted. That's not called approving. It has been reversed. And more than 4 lakh square meters has been reversed. So actually, technically, only 8 lakh square meters under 39 is being converted. Whatever comes in provisional, I can't prevent people from putting in provisional. Anybody can come in provisional. And I'm giving assurance to Mr. Nilesh Kabral. Let anybody 200, 300, 400, 500 square meters be put in. I am taking permission of the Chief Minister. The small man will be helped. Let him go and let him convert whatever he wants. And let me see who keeps it, who will keep it pending. For us, what is there? We have brought laws to help the people and to help the community. Let any MLA then come and say, Rajesh Fadles as a board member. तू माझे कुशीकूच बसता तुझे म्हाका कंप्लेन खंयची येवंक ना ते आतां कंप्लेन खंयची आली सोदपाक लायलाय आनी तुजे कडेन उलयनी ते डिसिजन एक्शन घे म्हणून सांगलें सोमतेच आनी पयर कितें जालें की आमी दोगूय बसता चर्चा करता पूण कितें आहा ते तुका कितें कसले खंयचे इश्यू जर आसले ताबडतोब तेजेर एक्शन घेवपाक कांय हरकत ना मॅडम दिलेल्यान उबो आयली म्हाजे कडेन एकदां सांगलें पूण ना घेतलें हांवें आतां म्हाका आयला तर मेन म्हणजे कितें आहा की खंयचे इश्यू जर आसले स्पिकर सर तो इश्यू आमी अड्रेस करपाक तयार आहा पण त्याच बरोबर स्पिकर सर guidelines that have been framed by the legislative assembly those guidelines will stay the guidelines are very clear I want to make a statement here on the floor of the house that this department will work as per the legislative guidelines and that are there in the regulations the regulations will be upheld whatever anyone may say the legislative guidelines and the rules and whatever laws that we have passed in the legislature we will go as per the legislative guidelines I had made a mention today. It is very easy for us to go and blame somebody in the past. It is very easy to go and say somebody else did it. I am not taking any names and neither am I going to take any name of any individual or anybody of any kind of, anything that happened in the past. I am just talking about the present tense, what it is, what is the percentage, what is the fact. I have just mentioned that 70% of Goa's, we are reaching 70% after the final reports are passed as far as the forest cover of the state is concerned, Speaker sir. And as far as when I say that 0.2% means 0.2% only. And that is how the situation is today. And ultimately when we believe in a temple of justice, we believe in the legislature, we believe in the fourth estate, that is the media and the press.
We believe that the judiciary is the final temple of justice. And in final, till the justice comes from the final temple of justice, I think that we should be a little patient before making any statement on that particular issue. As far as 17A is concerned, Speaker sir, जायते हांवें पळयलें, जायते हांव पळयता की बाबा ह्या तरेन गोश्ट्यो घडल्या. स्पीकर सर, 1997 पयल्या फावट 17A section was brought in. After it was brought in with a limit of about 25%, beyond which gradient or hilly slope will not be allowed. And then later on, the offence also, the fee for the offence also was raised. The fine for the offence was raised from 1 lakh to 10 lakhs in 2018. Speaker sir, this law of 17A, actually I was going to discuss this. I mean, I wanted to actually make a mention on the floor of the House and table it, if any member wants to read it, is that section 17A. Then later on, after 1997, there were no proper guidelines that were laid. And then after that, again in 2010, again there was never a provision where you could go and hill cutting could be done beyond 25% gradient, Speaker sir. And as a result of which, what is being discussed, what is being said, I only listen and I just keep quiet, because there is no point in trying to debate unless there is a proper forum to debate. 25% gradient, beyond that it's never allowed. Most importantly, Speaker sir, आम्ही मंगलम सारखे प्रोजेक्टाक आम्ही बंद केला, आतापर्यंत ते आम्ही परमिशन त्यांना दिवंक ना. Basically, later on, we went for more clarity as for guidelines that only in 25. प्लेस कोता मातशें मंत्री कडेन हे हो दोंगर म्हाका उलोवन दी Speaker sir, तेका कांकरामुडी जे तूं आनी सांगितलें LOP. 25 इतले थिंगा जाता आनी डेव्हलपमेंट एलोपी मदीं मदीं कित्याक उठटा सगळें दी न्ही मागीर दी, मागीर दी न्ही तूं सगळें. Anta, you are saying this is So I'm coming. Will you परत stop आता this? ते घे रे. I'll let me finish what I want to say, then I'll come. हॅलो मान्य You will एलोपी never come. You are. आता दी, पण परत आता भाषण मंत्र्याची सभासद उठू नका. ना हे मेन्शन ना, केलं परत मंत्र्याचे भाषण सभासद उठू नका. दोंगर वचय. Speaker sir, most important Speaker sir, की हे 25% gradient ज्या हेच्या फुडें तुम्ही वचून तुम्ही दोंगर कापू शकना. 17A, which was brought in 1997, then 2010, I think Vijay will know the law which is there. And yeah, from 1 lakh to 10 lakh. But that's borobar, Speaker sir, coming to the final guidelines is in stages, how, when you cut the hill, how in stages it has to be done and what is the manner in which you have to do. And that has been done. Once Venji sent me a WhatsApp of the road, which was that, when the road kurta mantalo pay the road, the CRZ and road kurta manun. We filed a FIR against the owner. We filed a FIR, Varka. We immediately filed a FIR against the owner. At Town Planning Department, whatever is within the rules, we have already done each and every aspect what needs to be done. Speaker sir, and hill cutting and destructions of hills of Goa. आता जायते लोक प्लॉटिंग करता, ते प्लॉटिंग इल्लीगल प्लॉटिंग करता, तेचेर आमी एक्शन घेतल्या. आमी जे इल्लीगल प्लॉटिंग करता, आमी तेंचेर ऑलरेडी आमी तेंचेर FIR फायल्स केल्ल्या. एक FIR न्हू, केन्ना केन्ना आमी दोनदा आमी वचून FIR केल्या, फॉलोअप करता आमी की बाबा कितें एक्शन जाला, कितें करपाक जाय. आमी लोक पळयता आनी मागीर कितें करता की लोक मागीर शिरकता, केन्ना केन्ना कोणाक खबर नासता आनी हे वाचून मागीर ते वचून विकता लोकांक आनी लोक घरा बांदता आनी तांकां खबर ना की बाबा कितें घडलां तें. स्पीकर सर, टावन प्लॅनिंगाचें हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की जे विशय जे कितें आसा, जे गायडलायनचे अनुसार जे कितें आमी करता, गायडलायनचे अनुसार जे उल्लेख केल्लो आसा स्पीकर सर, की लेजिस्लेटेड गायडलायन्स जो आहा ते गायडलायनच्या आदाराचेर आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी गायडलायन्साचो वायलेशन जालें स्पीकर सर, वी बिलीव इन ज्युडिशरी, वी बिलीव इन द कोर्ट ऑफ लॉ. आमच्या सरकारान केन्ना अशें ठरूंक ना की बाबा कोर्टान कितें डिसिजन दिलें म्हणून आमी ऑर्डिनन्स हाडपाक गेले, काय आमी कांयच तशें करूंक ना. गरज पडल्यार इन पब्लीक इंट्रस्ट जर कितें करपाक जाय तर योग्य डिसिजन मुख्यमंत्री आनी कॅबिनेट घेतले की कितें बाबा योग्य कितें आहा, योग्य कितें ना ते योग्य तरेन आमकां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. बाब संकल्प बामोणकरान ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आपल्या डायलिसिसाचे ते टायमींग वाडोवन दिवपाचें तेजेर हांव करता. पूण त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमी जर जाय ते गोश्टी फंडींग, बजेट आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचेर जे कितें चर्चा केल्ले आसा, हे चर्चा आमच्या डिपार्टमेंटान ऑलरेडी आमी सगळ्या गोश्टी आमी नोट करून घेतलेले आसा. पूण स्पीकर सर, एक केन्ना केन्ना वायट दिसता की आमी जे चर्चा करता, आमी हावजान जे लेजिस्लेट करता, आमी हे लेजिस्लेट केल्या उपरांत अशें दिसून येता की बाबा आमी कितें केलें काय म्हणून हे 17A म्हणजे
हे कितें आमी वचून 30% कितें ग्रेडियंट केला काय 40% ग्रेडियंट केला काय 50% ग्रेडियंट केला आमी करूंक ना. आमी कितें केलां की फक्त गायडलायन्स फ्रेम केल्ले आसा बाबा ह्या तरेन तुमी ही परमिशन घेतल्यार आनी ते परमिसिबल आसल्यार तुमी ह्याच तरेन ते गोश्टी आमी करूं शकता. आनी हांव म्हणून सांगलें की आयज पर्संटेज वायज जे दिले आयज हे आंकडे जे दिल्या ह्या गोंय राज्यान लोकांक कळपाक बी बाबा ह्या तरेन आमी करता, ह्या तरेन कामां जाल्लीं आसा आनी ह्या तरेनूच वयतली. प्रोविजनलान जे कोण येता हेजो अर्थ ना की प्रोविजनल फायनल जावं शकता. प्रोविजनल आयलो तो प्रोविजनलूच उरूं शकता. आयज स्क्रुटिनी कमिटी स्पिकर सर जे आसा ते स्क्रुटिनी कमिटीच्या आदाराचेरूच मागीर ते फायनलाक वयता आनी ते फायनलाक जर खंय कितें अडचण जर जाली खंय सारकें ना काय गायडलायनाचे अनुसार ना ते मागीर ते रद्द करचेच पडटले नाल्यार कोर्ट रद्द करतले. आमी रद्द करपाचें सोडून दिया पूण खंय गायडलायन जर फिक्स गायडलायन्स आमी लेजिस्लेचरान जे कितें गायडलायन्स आमी आनी रेग्युलेशन्स आमी जे कितें एडॉप्ट केल्या स्पिकर सर त्या आदाराचेर आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव आनी चड वेळ घेना स्पिकर सर. हांव एकूच विनंती करता ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक की तुमी जे कुंकुलीचे तुमी 2-3 विशय जे सांगल्या आनी दुसरी गोश्ट स्पिकर सर एक म्हणजे टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट इज नॉट द एंड एंड ऑल. टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट दिल्यार तुका तुजे म्युन्सिपालिटीचे एनओसी लागता आनी तुजे म्युन्सिपालिटीचे एनओसी कडेन गेल्यार तुवें ते थंय करचें पडटा. म्हाका पयर आतां तुमी जे सांगता तुमचे एनओसी तुका खबर आहा हांव जे कितें उलयता ते एनओसी तुजी लागता मागीर आनी ते एनओसी प्लस तुवें ते I'll finish. I'll just finish. You get up after 5. No, I didn't finish. I didn't disturb you. I didn't. I heard you. You revoke it, it's a hill, it is TCP, it is. I'm just going to make, you want me to say something? So basically, what I'm trying to say, Speaker sir, is that many times he said that the file is pending with me. So I'm going to check whether where the file is. CTP. No, wherever the file. तें सांगला की तो फायल जो कितें आहा पयलीं तांणी म्हाका सांगलें की थंय देवासपण जाता म्हणून ते देवासपण आमी बी भियेतात देवासपणाक. ते खंयचे देवासपण जाय म्हाका तुवेंनूच सांगलेलें म्हाका ते बंद केल्लें मरे जाणा ते दिसा बंद केल्लें आनी आमकां चालू तो दोंगर हे दोंगर आहा स्पिकर सर आख्खो दोंगर कातोला थिंगा स्पिकर सर हांव फाल्यां राखणदारा वाट ती दोन ते गोश्टी मागीर केल्या मागीर सगळें उरपाट जाता ना ते जावपाचें ना म्हणून ते लक्ष घालचें पडटलें. कॅन्सील कर मातशें. Speaker sir, I am not joking. I am फकाडा मारिना honorable LOPचे. What I am saying is, आमकां even जर ते पेंडिंग दवरपाक जाय एज अ प्रोसिजर आमकां ते स्टॉप करून कितें करपाक जाय जाल्यार ते हांव CTPक सांगता आनी तेजे ते दोनूय परमिशन जे कितें उल्लेख करता हांव ताका अश्युरन्स दिता की CTP योग्य तरेचे डिसिजन के बिल्डर ते मातशें म्हाका संबंध काय तो म्हणटा के बिल्डर म्हणून कोण आहा ताका सुप्रीम कोर्टान व्हर हांव ताका सांगता हांव मुख्यमंत्री Last time उलयल्या मरे आमी, आनी सुप्रीम challenge कोर्टान करता धाडून म्हणून सांगता. चॅलेंज करता म्हाका प्रॉब्लेम कांयच ना. मातशें डायरेक्शन दी जस्ट टेल टू चॅलेंज द हायकोर्ट ऑर्डर. हांव दिता सांगलें न्ही आनी पूण एक स्पिकर सर हांव ह्या हावजान सांगूंक सोदता की आमी जे कितें लेजिस्लेट करता आमी लेजिस्लेट करता ते लेजिस्लेशन जे आमी हाडटा आनी जे पास करता त्या गायडलायनच्या अनुसारूच आमकां काम करचें पडटलें. ते गायडलायन आमी वायलेशन करून म्हणजे कितेंय आमी जर उल्लेख केलो कितेंय आमी सांगलें पूण ते गायडलायनान बसता तरच आमी करतले. गायडलायनान वायलेशन जाल्यार स्पिकर सर आमीच न्हू पूण कोर्ट बी आहा कोर्ट बी लक्ष दवरुना आनी म्हणूनच आमकां लक्षान आमी घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय की बाबा आमकां कशें आमकां आमचे सगळे गोश्टी भरपाक जाय. हांव चड आनी वेळ घेना स्पिकर सर. 10 जाली 10-11 जाली काय कितें कोणाक मायना कॅफे उलयला इतलो 7 lakh square meter land. It is private forest land that hill cutting is going on. Private forest land. तेणी म्हाका एक उल्लेख केल्लो की तेणी म्हाका उल्लेख केलो की 7.5 लाख स्क्वेअर मिटर कोण तरी प्रायव्हेट फॉरेस्ट हांव PCCFाक डायरेक्शन दितलो असेंब्ली जाले उपरांत ते पूर्ण टीम धाडून चॅक करपाक आनी कितें एक्शन घेवंक जाय ते एक्शन घेतले. मायना या आय डू इट. आतां हांव दिल्ली VIP रूम दवर थोडे वचपाचे आहा थोडे टायमार ते मागीर मातशे ते आतां न्यू IPS बी बांदता पळय इनॉग्रेशन करचे ताणें VIP रूम दवर म्हणला ताका. जे कोविडाच्या टायमार घेतिल्ले आनी मुखेलमंत्र्यांनी सांगिल्लें कोण काम करपाक तयार नाशिल्लो तेन्ना ते लोक आयले तांकां करा मरे ते परमनंट करता हा लिस्ट दिता हा लिस्ट ठीक सर. पयलू म्हटल्यार एक उल्लेख मिनिस्टरान केलो तो म्हणजे RSC मंडूर
थंय स्पिकर सर आमी डिमांड घातलो आतां गेल ती 3 वर्सां हांव सगळी रिक्वेस्ट घालता मिनिस्टराक थंय लेबर रूम बांदलेलो आसा लेबर रूम आसा थंय डिलिव्हरी बीन सगळें करपाक मेळटा आमी वचोन दिनाक वचोन हांवें थंय पळयलें सगळें जालें पण अजून पर्यंत तो लेबर रूम चालू जाल्लो ना सो वेस्ट ऑफ टॅक्स पेयर्स मनी ते येवंक ना तशेंच आमी थोडे रिक्वेस्ट घातलेले एक्सरे मशीन आसचे बाकीचे इक्विपमेंट्स खुबशे घातलेले तेवूय जावंक ना तिसरें जें आसा तें म्हणजे थंय स्टाफ हें आसलें हॉस्टेल आसलें सो ते स्टाफ जो हॉस्टेल आसले ते सामकी कंडिशन वायट जाल्ली आसा ती डेमोलिश करून परत बांदपाक जाय म्हणून सांगलेलें तेजें इन्स्पेक्शन जाल्लें ना कांयच जाल्लें ना आनी तें अजून पर्यंत कांय जावंक ना तिसरें जीएमसीचो जो क्वॉर्टर्स आसा जीएमसी क्वॉर्टर्स हे अजून पर्यंत कांयच तेजेर डिसिजन घेतलेलें ना सरकारान सो ते केन्ना मोडपाचें कितें करपाचें ते ऑलरेडी PWDच्यान तेजो हे येयल्लो पण तो एक जालो विशय दुसरो जो आतां विशय जो आसा खूब गरजेचो आतां सारको आयकतालो मिनिस्टर कितें सांगतालो तो तितून आमी म्हणटा की RP21 जो आसा तितून 0.2% कन्वर्जन केल्लें आसा म्हणटा मागीर 16B 2.56% जो कन्वर्जन आसा ते जाल्लें आसा ऑलमोस्ट 2.5 कोटीचो 39A लँड यूज चेंज आतां मिनिस्टर हांव नको खंयच्या आदाराचेर म्हणटा मिनिस्टराचो डिपार्टमेंट जे आसा TCP तेका सांगिना काय खबर ना म्हाका कित्याक त्या डिपार्टमेंटान रिप्लाय दिल्ली आसा की 71,56,833 हे स्क्वेअर मिटर्स एरिया जी आसा ती लँड यूज चेंजाक लागून प्रपोजल येयल्ले आसा ते ओरिजिनल आसतले जावं ते प्रपोजल्स फायलींग आसा आतां मिनिस्टराचो डिपार्टमेंट कॉर्डिनेशन सारकें करिना हें म्हाका मिनिस्टराक तेणेनूच एलिक्यून दिल्लें आसा ही रिप्लाय ही अशी न्हू पयरचे एलिक्यून आमकां रिप्लाय गावल्ली आसा स्पिकर सर फुडें आमी पळयता जे फायनल अप्रुवल आसा ते 12,78,384 स्क्वेअर मिटर आसा हे फायनल अप्रुवल ऑलरेडी जाला आतां जेन्ना मिनिस्टर उलयतालो जो मान्य आमदार राजेश फळदेसाय उलयतालो तेय मिनिस्टरान सांगलें की तूंय मेंबर आसा तुका खबरूच ना काय म्हणून हें इतलें जाला म्हणून सो पॉयंट ऑर्डर हांवें सांगूं ना खबर ना कितें जाल्यार म्हाका सांग म्हणून ताणें कंप्लेन केला म्हणून हांवें आयकतालो ताणें कंप्लेन केला म्हणून सांगली तूं म्हणलो कंप्लेन सांग म्हाका सो हांव म्हाका एक विचारपाचें आसा आतां लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स हांव मुद्दम उल्लेख करता लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स हो विचार मिनिस्टरान केल्लो आसा सो तितून स्पिकर सर जेन्ना आमी म्हणटा हे लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स ह्या एक्टा अंडर 39A जो एमेंडमेंट हाडला तेज्या अंडर जेन्ना लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्सानूच दिल्लें आसा की 25%च्या वयर ग्रेडियंट आसा तो इको सेन्सिटीव एरिया आसा तेजें परमिशन दिवपाचें ना हांवें हो टेबल केल्लें जो शिरगांव जो प्रोजेक्ट येता जो 39A अंडर तेंच्यांनी प्रपोजल म्हटल्यार अप्रुवल दिल्लें तितून हे गायडलायन्स खंय बसनासले जो लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स म्हणटा पळय ते खंय गेले कित्याक हांव परत नांव घेता अशोक खडाली हो इंजिनियर हेणें सांगलें सायड चेंजीस आनी बाकीचे इंजिनियर करता कितें TCP डिपार्टमेंट करता कितें म्हाका विचारपाचें विरेश ना, बाब म्हाका तुम्ही कोणाची नावं घेऊ नका सकाळी तुम्ही 2 नावं घेतलेली हांवें एक्सपंज स्पीकर केल्या सर आता हेवूय मी नाव एक्सपंज करतलो कोणाची नाव घेऊ नका स्पीकर सर तुम्ही म्हाका एक XYZ कितें करा उलया ना म्हाका एक सांग स्पीकर सर आतां लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स हे उच्चार केला म्हणून हांव सांगता कित्याक अशें जाता की 39A हाडले आमी बरे खातीर हाडले म्हणटा कोण म्हणटा आपणाचे 500 स्क्वेअर मिटराचो जागो लँड यूज चेंज करपाक जाय हांगा हजारांनी लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागेर लँड यूज चेंज जाता सो स्पीकर सर अशे विचार करून बेश्टे आमकां दिशाभूल करचे न्हू हांव प्लीज सांगता कित्याक हें करून आयज दोंगर सगळे लँड यूज चेंज करपाक काडलेले आसा दुसरें स्पीकर सर 17A जो आसा तितून सेम आसा 17A 25%ाचो वयलो ग्रेडियंट जो आसा तेजेर एक्शन घेवपाचें ना आतां तेजेर स्पीकर सर तितून 17A जो आसा तेजेर 25% वयर ग्रेडियंट आसा ह्या हितून पासून सेम लागता 17-2 म्हणून हाडलो तितूनय हांगा सेम केलें तेंचें कन्वर्जन करपाक लागून कोर्टान तेजेर स्टे हाडली थंय काम चालू उरतालें मागीर स्पीकर सर 988 लँड फिलिंग आनी हिल कटिंगाच्यो केसीस आसा आतां ही लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स जेन्ना म्हणटा त्या लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्सान ह्यो केसीस बसना कित्याक होच रिप्लाय आमकां गावल्लो आसा की हांगा पेनाल्टी कांय ना रिस्ट्रेशन कांय केल्लें ना एक्शन प्लॅन कांय करूंक ना सो स्पीकर सर आयज अशें जाल्लें आसा एक बोर्ड आसा तो बोर्डार बसयता TCP बोर्डाचेर आनी त्या बोर्डाचेर कितें अप्रुवल घेता ते पास जाता सो स्पीकर सर हितून क्लियर हांव हें टेबल करता परत एकदां हांगा बोर्डाचो एक मेंबर आसा तो नांव घेयना हांव पूण मेंबर उदो हांवें नांव घेवन सांगलेलें की एक मेंबर आसा हांव नको ताका मेंबर कित्याक घातला तो कितें रिजन तो कांय ना कित्याक थोडे जाण मेंबर एक तर डायरेक्टर आसतलो जो आनी कितें आसतलो अशें आसा पूण हो मेंबर कित्याक आसा कित्याक हेजो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट हांव हे सगळे
दुसरे प्रोजेक्ट जे आसले हे शिरगांव विलेजीचे प्रोजेक्ट आसा हो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आसा हो हांव टेबल करता असले कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्टाचे म्हटल्यार आपणाक स्वार्थी कितें करता तेका लागून हे 39 हाडला हे हांव टेबल करता म्हटल्यार जो मिनिस्टर आयज सांगता आयज बरे भशेन ताणें सांगलें बरें दिसलें म्हाका आयकोन बरे भशेन सांगता म्हणून आनी बरे भशेन आयकोंक जाय की आमी कित्याक सांगता आयज गोंय सारकें काबार सोपया, विरेश बाब, सोपया बेगीन. म्हाका म्हाका Conclude करा तुम्ही. कळपाक जाय हे 39 ए जे हाडला Please conclude. हेजेर आमगे हेजेर कितें फुडलो उलोवपाचें विचार उलयता. कितें आसा सरकाराचो Please हो conclude. मिनिस्टरा कडल्यान आयकोपाक जाय की बाबा conclude. तांकां फुडें व्हरपाकूच जाय आयज सगळे आमदार आसा ह्या आमदारांनी सांगपाक जाय लोक पळयता लोक आयकता की आयज हे 39 हाडला लोक नाल्यार फुडें भायर सरतले गांवांनी भायर सरतले कित्याक conclude. प्रत्येक गांवांनी हे चालू आसा प्लीज कन्क्लूड. माननीय मंत्री माननीय सदस्यान ज्या पैकी सांगल्या विषय ते कायद्याच्या चौकटीत बसता त्या प्रमाणे तुम्ही त्याचेर एक्शन घ्या. हांव आतां दिल्ले वळेरी क्रमांक 1, 1A, 1B, 1C, 1D, 1E आनी 1F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आनी 68 आनी वयले कपात प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां ते मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कपात प्रस्ताव नामंजूर जाले. आतां वळेरी प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आनी 68 सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां त्यो मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आनी 68 मंजूर जाल्यो. सभागृहा मुखार आनीक कांय कामकाज नाशिल्ल्यान सभाघर ब्रेस्तार 12 मार्च 2026 सकाळी 11:30 वरांचेर स्थगीत करता.